डिप्टी म्हणल्यार नवो डिप्टी जो ते करता ताजे खातीर अंडर सेक्शन 35 ऑफ द कंपनी एक्ट दोन मेंबर्स नॉमिनेट करचे पडटा. त्यो पब्लीक ऑब्जेक्शन जी आली ती स्टडी कर ती ताणी कमिटी केल्या. दुसरें म्हणल्यार एक मेजर ताणी होलसेल फीश मार्केटाचे ऑप्शन करपाक होलसेल आनी रिटेल मार्केटाचे ऑप्शन करपाक अपसेट प्रायस जो काडला तो फिक्स केला. आनी तांचे कडेन एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल घेवपाक ती कमिटी फायल फॉरवर्ड केल्या. पय 1 फेब्रुवारी 8 दीस पयलीं तांणी फायल मूव केल्या. सो एट लास्ट फायनली अशें दिसता की होलसेल फीश मार्केट ऑप्शन जातलो. हाजे पयलीं तेणी एक ATM कशें सगळे आशिल्ले ते ATM कशें वापरताले ते आतां मातशें बंद जातलें अशें अशें लक्षणां दिसता. होपींग दॅट वील बी अ गूड रिस्पॉन्स टू द ऑप्शन. रिटेल मार्केटांत जर तुमी अपसेट प्रायस फिक्स केला वेरी हाय म्हणल्यार धाकटे नुस्तेकार धाकटे गाडये घेवन आसा भाजीवाले तांकां 6 कोटी प्रायस हाय जावंक शकता जी हांवें उपूस केली. आय फील रिटेल मार्केटांत इतलें वाडोवंक शकना सरकारूच जर कलेक्ट करूंक शकता कॉन्ट्रेक्टर कसो करता ताका रिस्पॉन्स येवचो ना अशें म्हाका दिसता. होलसेल मार्केटान आनी केलां तें बरें केलां आतां रिस्पॉन्स कसो जाता तो पळोवया. पूण पेंडींग ड्यूज जे आसा लास्ट कॉन्ट्रेक्टरान 20 लाख रुपया रिटेल मार्केटाचेर दिवपाचे आसा ताणें फारीकूच करूंक ना. ताजेर FIR करतले म्हणून लास्ट मिटिंगेन सांगिल्लें आज मेरेन FIR जावंक ना. म्हाका दिसता पॉलिटिकल प्रेशर वयले नाका की असले चोरांक राखपाक ताजे खातीर म्हाका दिसता ताणें आय हॅव टू टेक इमिजियट एक्शन. उरिल्ले मॅटर्स आर मोर ओवर मोस्टली अशे रुटीन मॅटर्स. एक ताणी होलसेल हें रिटेल मार्केटाचेर सोलर पॅनल्स रिन्युएबल एनर्जी मिनिस्ट्री कडल्यान तांकां एक एप्लिकेशन सो इलेक्ट्रिसिटी तरी फुकट जातली तांकां जर कंडिशन मेळटा वीच वी आर वेलकम. लाखांनी रुपया मोडून जाल्ले 4 सिग्नल 74th कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट क्लियरली म्हणटा की युअर म्युनिसिपल फंक्शन टू टेक केअर ऑफ द सिग्नल. 4 सिग्नलांक 2 लाख रुपया दर म्युनिसिपालिटीन पयशे ना जाल्यार आमी जे घालूं येता तेय हांव मोडूंक शकता. हांवें मुद्दाम जे पयशे मोडूंक ना कित्याक मागीर म्युनिसिपालिटी कितें जाता म्युनिसिपालिटी रेंट हें टॅक्स घेता हें जर सगळें वी फॉर फातोर्डा म्हणून करपाक जाता जाल्यार आय वील हॅव टू रन द होल सिटी लायक दीस. तशें जायना तें तांच्यान जर जायना जाल्यार हांव तें करपाक तयार आसा. ताजेर मागीर बोर्ड बीड हांव घालतलो आनी सांगतलो हांव एक कंगाल पार्टी पयशे म्हणूंक जायना इवेंट करपाक पयशे मोडटात हें सांगचें पडटलें तें हांव करतलो. सिग्नल चलोवपाक हांवें घाल्लो सिग्नल तो चलचो हें म्हाकाय उत्सुकता आसा. हांवें घाल्लो सिग्नल मडगांव सिग्नल ना म्हणजे हांव बंद उडोवंक जावपाक सोदता तशें तें बंद पडचें ना. 2 लाखां खातीर बंद पडचें ना 2 लाखां खातीर अतिशय ना. चेअरपर्सन म्हणटालो की ते तांकां एंडोर जावना म्हणून इट इज अ चॅकर्ड हिस्ट्री. SPDA हाव मच ऑफ प्लॅनिंग SPDA हॅज डन दॅट बेनिफिट्स द पीपल ऑफ मडगांव फातोर्डा एंड पोंडा इज लेफ्ट टू द सिटिझन्स टू से. One thing for sure, the architectural ethos of this city has changed drastically. In my constituency, I have always made it a point after I got elected, even for the last 10 years, that infrastructure gets improved and sons of the soil get protection. So whoever who are coming from the ST community or who are local have been protected through planning initiatives. In my constituency, I don't know about the rest. But my constituency has got good roads, wide roads, underground water, underground power, which are all qualities of good infrastructure, which invites good builders to come. But there are some unscrupulous builders who got away with nonsense. There are some policy initiatives that need to be done, one of which is the CDP. No PDA has initiated a comprehensive development plan post the ODP. Nobody does a post-occupancy audit. These are instruments which can be done to improve the working of the PDA.
appears that this present chairman is serious about what he is doing. Appears. Initially, it appears. However, he doesn't seem to be getting financial support from the government. I do hope that he pursues matters then. Whatever improvement that needs to be done for the proper constitution can be available to his office. Simple question. Handover, it is municipal property. Signals are in municipal property. Municipality is paying electricity fees. What more handover is left? There is no handover. Under kine handover, there is no handover Korea. But kasha ha? Handover karta na, tu the room chhata lo, he guarantee as per that. Ye wogi gyan basle, ani wogi basle, na jo kya na. काम करपाक जाय आनी चेअरपर्सनाक म्हजी एडवायस की राजकारण करपाक उच्चिमण रेशा रातची सगळे कडेन राजकारण करतलो पूण निवडून आयला तुज्या खातीर कायदो बदलला तुजे खातीर देव तुमचे कडेन उलोवन तुमी पार्टी सोडल्या हें सगळें तुमी केलां ताका एक कितें तरी एक लिमीट आसा ताजे मागीर लोकांचें पासियन्सूय हालतलें आनी लोकांक मागीर कितें जाय तें देव सांगतलो कितें करतलो.